दिवचल साखळे मुखेल रस्त्यावयल्या कोण कारापूर वाठारांत रस्ते कुशीक पॅम्पर्स आणि बायोमेडिकल वेस्ट उडोवपाचे प्रकार वाढल्यात। देखून ह्या वाठारांत दिसान दीस गंभीर समस्या उप्रासतात। ह्या कोयराक लागून सध्या रस्ते कुशीक हळशीक निर्माण जाल्या। पॅम्पर्साक लागून घाण पातळ्या रोगराय पसरपाची भिरांत आसा। थळावे कारापूरकर पंचायतीन ह्या प्रकारा आड कडक कारवाय करची अशी मागणी जागृत नागरिकांनी केल्या। कारापूर सर्वण पूर्णांग ह्या मेन रोडार जो हांगासर पॅम्पर्स मेडिकल कचरो हो हांगा उडयल्लो आसा। हाका घाणी पडलेली आसा। हांगा रस्त्यान वयतना त्रास जाता। हे कारापूर पंचायत सरपंचान हेजेर ताबडतोब एक्शन घेवन कारवाई करची आनी कठोर कारवाई करची अशी आमची सगळ्यांची मागणी आसा। तितूनय ते साखळी कारापूर तिस हितून कचऱ्याचें प्रमाण खूब वाडलेलें आसा। कारापूर तिस्कार प्रत्येक जण हाडटा पोटल्यो बांदतात आनी हाडून उडयतात। हेका कोण वाली ना कांय ना, पण आतां इतलेंच मागता पंचायती कडेन सरपंचा कडेन मागता सरपंचान हेचेर कारवाई करची आनी ही घाण सगळी ताबडतोब काडपाचो पंचायतीन विचार करचो आनी हेचेर कठोर विचार करूंक जाय।